आता हे जे अलायन्स आसा हे अलायन्स पयलीं म्हणल्यार हांव सांगता की हे अलायन्स खंयचोच लिडर आपूण व्हडलो म्हणून सिद्ध करपाचें अलायन्स न्हू, आपुणूच सर्वश्रेष्ठ हे दाखोवपाचें अलायन्स न्हू. हे अलायन्स आपल्या स्वताच्या पॉलिटिकल पार्टीचे अस्तित्व टिकोवन दवरपाचें न्हू. हे अलायन्स आपल्या एक पॉलिटिकल पार्टीचे गोंयभर तेचे एक्झिस्टन्स वाडोवपाचें हे अलायन्स न्हू. हे अलायन्स डिफेक्टरांक प्लॅटफॉर्म दिवपाचें न्हू. हे अलायन्स लँड डिलरांचे पॉलिटिकल करियर करपाचें न्हू. हे अलायन्स फक्त राजकारण नाल्यार राजकारणाचे नंबर न्हू, तर हे जे अलायन्स आसा हे एक नवी सुरवात आसा. जशें युरीन दीदी सांगले पडटे की एक नवी सुरवात आसा, एक न्यू एनर्जी आसा. आनी जेन्ना आमी न्यू एनर्जी आनी न्यू सुरवात म्हणटा आनी गोवा म्हणटा ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्स म्हणटा तेन्ना हे जाता तितले प्युअर उरपाक जाय, जाता तितले क्लीन उरपाक जाय आनी जाता तितले एकामेकाक हात धरून आमी फुडें वचपाक जाय. The voice for Goy.